खरें राजकीय भवितव्य आवडता. फोंडेकारांक इतलेंच सांगिनशें दिसता की आयज मेरेन तुमी जायते आमदार पयले आसतले फोंडे भागांत. थोडे आमदार आसात घरान आसतात म्हणजे फाटल्या दारांसून पळटा, कोणाक फोन केलो फोन उबारिनात. हायफाय बिल्डर लॉबीतले आमदार गेले जाल्यार ते तुमकां फाल्यां आपले वेवसाय कडेन वयतले, तुमकां आमदार तुमच्या गरजेक मेळचे ना. पूण दादा एक असो मनीस आहा, रातच्या 12क, रातच्या 2क, रातच्या 3क किंवा सकाळच्या 5क सुद्दां जर तुमी फोन केलो आकांताक जाल्यार हो तुमकां धांवून येतलो. हांव म्हज्यान अशें एक सांगूंक शकता फोंडेकारांक की तुमकां हे फावट येणारे विधानसभेच्या निवडणुकेन जो आमदार म्हणून आमी तुमकां फुडें हाडटा, हो मनीस आमदार आसलो जाल्यार तुमचो कामदार आसतलो. तुम्ही ह्या दादाक फोंडेकारांनी एक फावट मत मारप आनी 5 वर्सां झरोन घेवप, तेजे कडसून कामां करून घेवप, हे म्हजें फोंडेकारांक आश्वासन आहा आनी अपेक्षा आहा की फोंडेकार दादाक आनी गोवा फॉर्वर्डाक हे फोंड्यान फॉर्वर्ड करतले, इतली अपेक्षा म्हजी. विजय सरदेसाय हांकां नांव दिवन म्हाका दिसता की सगळे समाजाचे लोक हांकां काम करून फुडें व्हरूंक शकता असो दादा, ताजो टायम आयिल्लो आहा की ताणें आमदार जावपाचो. पण आमदार जातना तो आपूण जो कामदार आसा हें तो केन्ना विसरचो ना, हें ताजे वतीन हांवूय सांगूंक सोदतां. आनी ताका ह्या दिसांनी, ह्या महामारीच्या दिसांनी ताणें एक्चुली नांव केल्लें आहा की पयले कोवीड फिनरल जे जाले ते ताणें आपूण स्वता केल्ले आहा फोंड्यान. हांव पसून एक फिनरलाक आहा आनी गोंयांत नांव ताणें कमयलां की धाडस दाखोवन फिनरल करपाक फुडें सरपी हिंदू अंतसंस्कार जे आहा ते करपाक तो फुडें सरिल्लो आहा. जेन्ना सगळे भिवन धांवताले की कोवीड जाता आमी मरतले म्हणून, आनी सगळ्यान राजकारणी जे मेन आशिल्ले ते कोमॉर्बिड ह्या नात्यान सगळे गोलीन गेल्ले, तेन्ना दादा फिल्डाचेर आशिल्लो आनी ताणें काम केलां. सगळे समाजाचे, सगळे जातीचे लोकांक आदार केल्लो आहा. असले मनशाक आमच्या पक्षान स्वागत करपाक म्हाका खूब बरें दिसता. आनी म्हाका खात्री आहा की फुडल्या दिसांनी आमी तुमकां एक कॉन्स्टिट्युएन्सी सेंट्रीक मॅनिफेस्टो करून फोंड्या येवन फोंडेचे जे पेंडींग इश्यूज आहात हे आमी कशे सॉल्व करतले. आनीक हे करतना ह्या वर्सान सरकाराक एक्सपोज करीत रावतले. जे भशेन आमी आज गांजा पार्टी ही जी गोंय चलयता, ही गांजा पार्टी कशी हे आमी सिद्ध करून दिल्ले आहा. तशें फुडें खूब ज्यो वस्तू आहा त्यो आमी एक्सपोज करीत रावतले. सगळ्या कडेन आमी एक्सपोज करतले. सांगेच्यान आयला, सांग्या लोक म्हणटात की जर ऊस सोडून गांजा रोयता म्हणून ताणें जर उतर दिल्लें जाल्यार मुख्यमंत्री फाल्यांच फारीक करपाचो पयशे. सो अशें लोक उलयतात. ते मागतात 3600 रुपया पर टन हे कॉस्टाचेर एवरेज करून 10 वर्सांची फारीक करचें म्हणून. आमचो तरी हांवें एक डिमांड सांगिल्लो आहा की रीण काडून फेस्त करपी हो सरकार 100 कोटीचें रीण काडटा, पूण 12 कोटी रुपया ऊस उत्पादकांक दिवंक तयार ना. सो शेतकार विरोधी, बारीक समाजाचे विरोधी सरकार हो आज गोंयांत आहा. आनी ह्या लोकांनी ऊस कित्याक रोयले? ह्या लोकांनी ऊस रोयले कित्याक तेन्नाचो पयलो मुख्यमंत्री जो आशिल्लो भाऊसाहेब बांदोडकर हाणें सांगिल्लें की ऊस रोया म्हणून, नाजाल्यार कोण ऊस रोवंक नासलो. त्या सरकाराचो घात करपी हो आतांचो मुख्यमंत्री आहा, हो प्रॉपर्टी सावंत. हाचे ते संजीवनी साखर कारखान्याचे पडून ना, 14 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जी कारखान्याच्या नांवान आहा ताजेर तांचो सगळ्यांचो दोळो आहा. हे हांव म्हणीत आहा खूब तेंपान, ते मिक्स करून हांव आतां असले जे सगळे इश्यूज आहा जंय गोंय फास्ट ट्रॅक सेलाचेर गोंयांत घालां हें आमकां दिसता ते आमी एक्सपोज करीत रावतले. आनी ताजे बरोबर
बरे सगळे जातीचे सगळे धर्माचे एक अम्ब्रेला कोएलिशन कशें लिडरांक वयर काडून तांकां उच्च स्थानाचेर व्हरपाक काम करतले इतलें हांव लोकांक उतर दिवंक सोदता. देव बरें करूं. Every time you are criticizing the BJP government, Yes. but at the same time you are part of the NDA government. So how are you looking at this? One side you are the member of this central coalition, and other side you are in the state you are criticizing. There is no such thing called NDA now remaining. Events in the recent past have proven that when BJP shares the government with JDU in Bihar, they have broken JDU in Arunachal Pradesh. So there is no such thing called a national coalition which is headed by the Prime Minister. It is just one party rule. The plight of the farmers are supported by all parties across the board. The plight of the farmers is such that 50 farmers have died till now. They have got to face tear gas today when they are coming from Haryana to the Delhi border in Sikri. So what we see today is that there is scant respect to all coalition partners of the NDA. So by and large, the NDA does not exist. So there is nothing about leaving the NDA. And by the way, I happen to be one of the most bitter critics of this government, which you yourself say that I am a critic. If I was anywhere connected to them, I would have praised them in some way. I don't praise the central leadership, nor do I praise the present leadership. For us, it was Parrikar. Parrikar is dead, so our relation with the BJP is dead. That's it. तुम्ही कालूय तुमचे दोन कॅन्डिडेट हे केले पेडणेसाठी आज तुम्ही फोंड्या डिक्लेअर केले. एकूण कितली मतदारसंघान को फॉरवर्ड आम्ही आज आयचे दिसाक आम्ही 12 मतदारसंघांत तयार आहात. एक 12 सांगतना हांवें दादाचे विचार करूनच 12 म्हणिल्ले काल. आमी अशें बी तें स्ट्रेच करून पूण हाजो अर्थ असो न्ही की आमी दुसरे कडेन वचचे ना म्हणून. आमी वचपाची कॅपेसिटी आहा पूण एक सगळ्या लोकां कडच्यान एक जें सेंटिमेंट येता की सगळ्यांनी एक जावन हें करचें. सो तें एक जावपाक आमी टायम तांकां दितात. Second, Dadaji entry is not at all connected to municipal politics. Nobody should misconstrue the entry as related to civic politics because their election is in 2023. We are in 2021, beginning of it. So it is not related to anything to do with the municipality. This is directly related to this year, which is the year to save Goa. In this year only we can save Goa, and we are creating a team Goa that will oust this team BJP from the state. We will go forward looking at the disgruntled people who are against the parties and to wronging them. See, we are only damaging and targeting the BJP, no other party. We have not touched a single Congress person as of now. Not to say that I don't know congressmen. I know enough congressmen where I can even take over the Congress party tonight if I want to. So that much the Congress I am aware, and my relations also are there. But we have not touched the Congress. In the hope that public sentiment is respected. We are not a coalition with the Congress, or we are not in an alliance with the Congress. But what people want has to be respected, therefore we have not touched them. Whatever we are doing is we are damaging the BJP. And we are helping the cause of Team Goa. फोंड्या भितर फोंडा जाली पूण आमचें लक्ष जें आहा फोंड्या तालुक्याचेर आहा. फोंड्या भितर आमी शिरोड्यानूय आसतले, आमी रियोळानूय आसतले. जर एलायन्स जाली हाच्या वांगडा BJP आनी MGP एलायन्स जाली जाल्यार आमी मडकयनूय आसतले. आमी फोंड्या म्हालाचेर सद्या प्रोजेक्ट जो आमचो चड फोकस केल्लो आहा. म्युनिसिपालिटी इलेक्शन पार्टी लायन रेडी आसा आनी काय कितली म्युनिसिपालिटी पण म्युनिसिपालिटी कशें आहा जंय आमी एंटर जाल्ले आहा जाका लागता म्युनिसिपालिटी त्या म्युनिसिपालिटीन आमी एक्टीव आसूंक जाय. आतां आमी पेडण्या आनी मांद्र्याक डिक्लेअर केल्ले आहा.
त्या मतदारसंघात आमकां इनवॉल्वमेंट जावप गरजेचें आसता. एक तो आमकां मतदारसंघाचो भाग जाता, तो जंय मतदारसंघाचो भाग आहा थंय आमी वचूंकूच जाय. पूण जंय भाग ना थंय आमी तितलो व्हडलो फोकस आमी दवरना. हाजो अर्थ असो न्ही की आज जे रॅकेट चलयलां म्युनिसिपल जे शॉपकिपर्स आहा तांचेर नवें कितें ऑर्डिनन्स हाडून एसेंब्ली चालू जावपाची आहा, एक आठवडो उरला, ताचे पयलीं तूं ऑर्डिनन्स हाडटा म्हणल्यार तांकां तुजे पांया फुडें हाडटा. हें सगळें कितें आहा तें आमी एक्सपोज करून त्या लेवलाचेर आमी फायट करतले. बाब किरण खानोलकर बार्देजांतलो आनी म्हापश्यां ताका लागता, चड म्हापश्यान हो इफेक्ट आहा. सो ही वील इशू एंड वी वील एड्रेस द प्रेस इन म्हापसा लेटर टुडे. हांव ताजेर सगळें आतां उलयना. एक लास्ट असेंब्ली कितें आसता तुमगे प्लॅन? हां, असेंब्ली सेशनाक कितें आसता? असेंब्ली सेशनाक आमी प्रश्न घाले. आज लास्ट डे ऑफ द क्वेश्चन्स. आमी घालतना लिडर ऑफ ऑपोजिशना कडेन कोऑर्डिनेट करून घाल्ले आहा. आमचें तशें म्हळ्यार बॅक चॅनल काँग्रेस पार्टी कडेन फ्लोर कोऑर्डिनेशना खातीर चालू आहा. सरकाराक जाता तितलो एक्सपोज करपाक आमी सगळे ट्राय करतले. जेन्ना क्वेश्चनाचो बॅलट येतलो तेन्ना आमी एक तुमकां सारांश दितात. आमी वेर वी स्टँड, वॉट इश्यूज वी आर गोइंग टू रेज एंड वॉट वी कॅन डू इन दोज 4 days. तातूंत इफेक्टिवली 3 दिसूच मेळटा. पयलो दीस गव्हर्नराचो एड्रेसान तो वता. सो मागीर जे कितें 3 दिसान आमी करूंक शकतले ते इश्यूज आमी सगळे काडटले. म्युन्सिपालिटी इलेक्शनाक लास्ट टायम तुमचे अलायन्स आशिल्ले मडगांव आमदारांचे एफर्ट कितें आसतले? मडगांवां अजून मेरेन तकली घालूंक ना. पूण तुका सांगना त्या भशेन म्हणजे तांचे कडेन फ्लोर कोऑर्डिनेशन एसेंब्ली करपाक कोऑर्डिनेशन आहा. म्युन्सिपालिटीन आसतलें काय ना तें ताका विचार. म्हणजे लोकांना एक दीस वा 2 दीस पयलीं सीएम मडगांव येयलो आनी 40 सिटां जिखपाक आमचो हें आहा म्हणलें. सो इन्क्लुडींग सालसेट जें आहा. सो हाव आर यू लुकिंग एट दिस? 40 पयलीं बसय, 40 केन्ना बसयल्या काय म्हणून विचार तेका. पर्रीकर आसतना केन्ना 40 बसोवंक ना. तो कितें आहा जाणा तो जिखतलो दोडामार्गार. खरें हांवें जिखपाचें कितें उलयता तो ताजेंच पयलें पळोवचें दिसा. ते कशें आज आसा म्हणटकर ताका दिसता आपूण खंय तरी आहा उलोवचें पडटा. जेडपी इलेक्शन फूल 50 बसोवंक ना. हे कितें बसयतले? पर्रीकरान केन्ना 40 बसोवंक ना. तांचें हें बरें ना रे. तांचें पिक्चर कितें आहा आतां तांचें डिस्क्वॉलिफिकेशन बी येता. ते रावले ते डिस्क्वॉलिफाय जावन आमकां कितें चान्स पडत काय म्हणून. हें सगळें पळोवया कितें जाता तें. आमी रेडी आसात इन एनी वीच वे. सी वी वील हॅव अ पॅनल. सो आमकां पक्षाच्या नांवान पॅनल जालें बरें आहा. पक्षाच्या नांवान ना जाल्यार आमचे कोण मनीस आहा ते खबर आहा आमकां. 2 मनीस काय नासता आमचे एकूच आसता आनी हांव थंय वचून पर्सनली कॅनवास करता. ताका तो तें कितें शिबीर सांगूंक आयला पळय ताणें कितें सांगलां तुमकां आमी गांजाक ना म्हणून. काबरालाचें एक्शन घे बरें गांजाक ना जाल्यार. तो सांगीत आहा मरे एवरीडे की आपूण गांजाक पर्सनल व्यू. अरे शिस्तीची पार्टी कसली शिस्त दाखयता तुमी? तो मंत्री जावन सांगता माय पर्सनल व्यू दॅट इट शूड बी अलाउड. मागीर आनी तुजी पक्ष सांगता आमी गांजाक ना म्हणल्यार कितें? तुका हांव सांगूंक सोदता एक आनी आमी हो मुद्दो करतले म्युन्सिपालिटीच्या इलेक्शनाक की बीजेपीक जर निवडून हाडली जाल्यार सगळे गाडे जे आहा फातोर्डा मडगांवां ते गांजा गाडे जातले. हें जर तुमकां जाय जाल्यार तुमी मत मारा म्हणटा. कित्याक तें सांगता तुका? जिल्हा परिशद इलेक्शनाक ते जिखले आनी ताणें म्हणलें दीस इज अ मॅन्डेट फॉर IIT, मॅन्डेट फॉर डबल ट्रॅकिंग, मॅन्डेट फॉर कोल. आनी हे इश्यूचेर झगडूंकूच नासले. हांव सांगूंक सोदता तरी हें की चुकून जर मडगांव म्युन्सिपालिटी बी तांच्या हातान आयली बाय डिविजन ऑफ वोट इट वील मीन इट इज अ मॅन्डेट फॉर गांजा. सो पीपल हॅव टू बी अलर्ट दॅट दीस इज अ गांजा पार्टी. नाजाल्यार पळय मरे सनबर्न चल्ले कशें इतले दीस सिला सूप दाखोव कोणे कोणाचेर एक्शन घेतली. विश्वजीत राणे आतां तोंड घेवन सांगता की स्पायक जावपाची आहा म्हणून. पूण ऑफलायन एग्जामीचेर काय उलयना. अरे स्पायक जावपाची आहा जाल्यार भुरग्यांक त्रासान कित्याक घालतात? यू हॅव टू हॅव ऑनलायन एग्जाम. CBSEन ऑनलायन केल्यो मरे. आमचो सरकार खंय न्हिदला? सरकार फक्त जोडपाक आहा. आपलें जें कितें जाता तितलेंच पळयता. Vijay, among the 12 constituencies you are talking about, does that include equally? नो. सालसेतीन खंय येना तुमगेले? तें सांगना न्ही तुका हांवें.
आयले जाल्यार मागीर मागीर इट विल बी अ पॉयंट ऑफ नो रिटर्न. कोणाक आतां घेतलो आनी मागीर ताका फाटल्यान काडलो अशें करप सारकें. आनी आमी घात करपी. आमी 100% एक मुख्यमंत्री मरता म्हणून जाणा आसतना ताका घात करूंक ना मरे. आनी हे लोक ताका मारून सोमतो दुसऱ्या दिसा घात करून गेले हाजीच पार्टी आनी फोटो घालून थंय ताका पांय पडटात. आं सो आमी उतराक तशी कोणाक फुलोवन कॅन्डिडेट म्हणून हाडप मागीर कॅट करप असलें धंद्यान आमी ना. हें आमी दुसऱ्या कडेन दवरलेलो आतां. म्हाका दिसता की गोवा फॉरवर्ड जे तरेन गेली 5 वर्सां काम करता आनी विधानसभेन सुद्दां हेच्या पयलीं अपक्ष आमदार आसतना पार्टीच्या अध्यक्षान जो आवाज उठयलो जें काम केलें त्या कामाचेर तेणी 2017च्या निवडणुकीक 3 आमदार जाले आनी ते गोवा फॉरवर्डाचेर. आनी ते 3 आमदारां भितर 2 आमदार जे आशिल्ले ते आमचे बहुजन समाजाचे आशिल्ले आनी तांकां दोगांकूय मंत्रीपदां दिवन आमच्या ह्या बहुजन समाजाक एक तेणी न्याय दिलो. नाजाल्यार बाकीच्या खंयच्याय पक्षांनी आमच्या समाजा बहुजन समाजाचेर सदीत अन्याय केल्लो आसा. केन्ना इतली मंत्रीपदां आमच्या समाजाक किंवा आमदारकी सुद्दां दिवना. तेन्ना म्हाका दिसता की गोवा फॉरवर्ड पक्ष हो खरोच जनतेचो पक्ष आसा आनी हो जनते खातीर काम करणारो पक्ष. तेन्ना हांवें जी म्हाजी 27 वर्सां जे काम केलें एक समाज सेवक म्हणून आनी ज्या पक्षा खातीर काम केलें त्या पक्षान आमची केन्नाच दखल घेतली ना. म्हणून जेन्ना फोंड्यान 2002 जी बंडखोरी केल्ली एक हातीन काँग्रेसची तिकेट आनी एक हातीन बीजेपीची तिकेट दोनूय घेवन बंडखोरी केल्ली तेंच्या भुरग्यांक आज पक्षान प्रवेश करून परतीन आमच्या कार्यकर्त्यांक सगळ्यांक दुखयल्ले आसा. म्हणून हांवें निर्णय घेतलो जेन्ना म्हाजे कडेन आमचे किरण भाई येयले आनी म्हाका सांगलें आनीक तुवें कामत कशें अशें आसा तूं कितें करता तुजो फुडलो फ्युचर कितें तूं इंडिपेंडंट लढयतलो. हांव म्हणलें ह्या फावटी इलेक्शन लढयतलो. फोंडेच्या लोकांचो आग्रह आहा की हे इलेक्शनाक तुवें खंयच्याय हेजेर तर तुवें रावोंकूच जाय म्हणून आनी तुवें फाटीं रावप ना म्हणून. तेन्नाच हांवें तें उतरलें कितें म्हणून जर जे कडेन आमी आसा त्या खातीर आमकां मान ना आनी आमची किंमत ना जाल्यार आमी खंयचे कडेन सोडून आमी गोवा फॉरवर्डाक जॉयन जावप आनी जी लोकांची फोंडेची जी एक आस आसा की म्हाज्या सारक्या कार्यकर्त्याक म्हणजे काम करणाऱ्या मनशाक एक फोंडेची सेवा करपाक संदी दिवची म्हणून हांवें निर्णय घेतलो. तसो हांवें लोकांक सगळ्यांक विचारलें बीन कितें करूया म्हणून. तूं हे फावटी कांय ना तूं पक्ष बिक्ष कांय ना तूं इलेक्शनाक रावपाकूच जाय म्हणून. म्हणून हांवें निर्णय घेतलो गोवा फॉरवर्ड पार्टीक जॉयन जावपाचो.